आजचो विषय ते बास्तारा असॉल्ट तुम्ही जाणा हांव उलयलो तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन फुडें वयता तेन्ना आमकां एक गजाली कळ्ळी की एक बीजेपीचो कार्यकर्ता कोर कमिटी मेंबर आल्दोना ब्लॉक बीजेपी मंडळ थिंगाचो तो एक एक्युज्ड आसा तो पळोवन आसा आनी पेपराचें नांव येयलें ते तुलसीदास शेटये म्हूण तो मोड्याचो एकलो बीजेपीचो कार्यकर्ता तेणें व्हिडिओ काडलेलो सांगपाक गॉडफादर आसात आनी एक एडवोकेट आसा म्हूण हांवें चवकशी केली कोण तो म्हाका कळ्ळें पूण म्हाका जाय आसलेलें कॉन्क्रीट प्रूफ एडवोकेटा अरेस्ट केलो आनी तो आज सद्या भितर आसा तेजोच चेडो तो आनी हो तुलसी म्हणटात ताका तो आतां हार्डली 15 दीस पयले बीजेपी मेळाव्यान सेकंड रो बसून आशिल्लो आनी थिंगा म्हाका दिसता तेगे पाकट फुटले आनी ते पाकट फुटले देखून ताका दिसलें आतां म्हाका सीएमाचो पावर आसा आनी गुंडागरी करपाक जातात माय क्वेश्चन is the BJP a den of criminals? आज पळय तूं इतले मारपाक बेटी बचाव बेटी पढाओ म्हणटात बायले मारूं वयतात प्रेग्नंट बायलेकू केसलो रायट आहा तुमकां हांवें सांगलोलें की इन्व्हेस्टिगेशन आसा तो हांव खूश नाशिल्लो हांव डिवायस पीक रिजन्स म्हगे सांगलोले आनी हांवें डिमांड केल्लो की तो आयो आसा तो बाबलो परब म्हूण PSI तेका काडपाचो तेन्ना अंजूनचो PI आशिल्लो तेका चार्ज आशिल्लो आतां म्हापशेचो PI रिज्यूम जाला निखिल आनी तेकाय सांगला तेणें सांगला ते रावतात म्हूण कोण सिनियर PSI येवपाक पूण इन्व्हेस्टिगेशन इन माय व्यू हांवें बोबाड कोत्री हांवें आवाज काडले तेन्ना 3 जाणां अरेस्ट केले सेम डे फुडें कितें जालां कांय जालें ना कित्याक कांय जालें ना आमचे लोकांक दुबाव आसा हे लोक आतां बीजेपीचे जाल्यार तेंगे गॉडफादर कोण बोवाड कोत्तालो तो बीजेपीचो कार्यकर्ता गॉडफादर आनी गॉडफादरा बाय सोंदी फुडें येंदी आनी लोकांक सांग दी कित्याक तो लिपोवन आसा तो हे ते बीजेपीचे नांव यूज करून मिसयूज करून हे प्रोटेक्शन घेतात तूं चिंत असले लोक आसात जाल्यार पॉलिटिकल पार्टीन आनी पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन करपा आसात तेन्ना कबूल करनात तेन्ना लोकांचे बावार्थ पुलिसाचे वयता लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जाता आनी पळय तुमी काल हांवें आयकलां अमन शिरोडकर म्हूण आसा विवेक शिरोडकराचो भाव तो पुलीस स्टेशनार गेल्लो काल आनी म्हाका सांगला तो गेलो तेन्ना तेका तेणें पळयला हो PSI बाबलो परब आनी एक्यूज बरे हॅपिली बसून आहात गजाली करतात तो सांगपाक लागलो तो इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हण आनी कोणाक घेवन आशिल्लो तो थिंगा तेणें म्हणल्यार ते आशिल्ले तेश कोन्न ते पिकनिका येयले अशें करून गजाली चालू आशिल्ल्यो ते फॅमिली शिरोडकर फॅमिलीक दुबाव आसा की बाबलो परबाक आनी हे फॅमिलीचे कसले कनेक्शन आसतले म्हण कनेक्शन म्हणले कशे सोयरी आसतले कनेक्शन आनी आमी डिमांड करतात SP कडेन की बाबलो परबाले कॉल रेकॉर्ड डिटेल्स काडपाचे ते आयले तेन्ना इवनिंग आयले तेन्ना थिंगा पुलीस स्टेशनार आनी ते नेक्स्ट डे पासून पळोवपाक तेणें कोणा फोन केले कोणाचे फोन आयले तेका आनी हेजेर कोटले तो लोकांक कितें वॉर्निंग दितालो अक्युज्डाक नाल्यार कोणा फ्रेंडाक सांगतालो तेका कोण गॉडफादराचे कॉल येयले एक्शन घेवं नाका म्हणून हांव एक प्रश्न विचारूं सोदतां BJP आतां लॉ एंड ऑर्डर खूंय जाली जाल्यार रोखडे उडकी मारतात आतां BJP कित्याक थंड आसात एक उत्तर काडलो ना जाप केलो ना एक प्रेस कॉन्फरन्स घेयली ना ते रोखडे धांवतात प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक आनी आमकां केन्ना आसत तेन्ना चान्स आमकां अटॅक करपाक आतां ते ओगे कितें आसात ते कितें ओगे आसात तुगे मनीस भितर आसा जाल्यार
हो तुमी स्टोरी चेंज करूंक सोदतात भितरल्यान एक बायल आसा थिंगा प्रेग्नंट बायल तुजें रिस्पॉन्स कितें हांवें परत आयज PI उलयला हांवें विचारला कितें जालां नो वी आर ट्रायंग टू ट्रेस द एक्युज्ड कित्याक तें कित्याक डिले आतां तें नाच करूंक सोदतात आनी मागीर टोन डावन करूंक सोदतात आमचे लोक सोडचिनात आनी आमी सोडचिनात कित्याक असलें कितें केलें जाल्यार तूं चिंत फूल गोंया अफेक्ट जातलें आनी असले दादागिरी आनी गुंडागिरी फ्लरिश जातली ते प्रोटेक्टर म्हूण आसताले गोवा प्रोटेक्टर म्हूण तूं आयकलोले आतां ते गेले त्या सायडीन हांव तांकां लिसांव दितात जाल्यार शिक्षण दितात जाल्यार तांकां आनी हे सगळे आतां सगळे भायर सरतात सगळे आमगे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे बॉल चलताले हेच येतात नांव पिड्ड्यार करपाक आनी असले लोक आसात तेन्ना गोंया नॉर्मली हांव म्हणटा हे झगडीं करपाक आमचे न्ही म्हूण लोक म्हूण आमचे आसात जाल्यार रोखडे तुमी पळोवपा जाय तेजे बॅकग्रावंड आनी तेंचे एफिलिएशन आतां कित्याक लोकांक दिसता आनी लोक चिंता की आमकां आसा पावर म्हूण सेकंड रो बसून आहात तेन्ना ते रोखडे पावराचे दाखयतात आनी तुमकां फोटो धाडटलो फोटो दिता सर्क्युलेट करतलो दाखोवपाक मेळावान सेकंड रोवन बसून आहात म्हूण होच तो तुलसी